दिपेश सेमी पुरस्कार एक नीज गोंयकार आनी एक टॅक्सीकार आयज हांव भायर सरलेलो आसा खंय तरी हे लिडरशिपाक इटोवन आनी खंय तरी आयज आमच्या पोटार मारता ही सरकार म्हणून आमी भायर सरलेले आसा। जेन्ना हांवें पळयलें की एके वाटेन ज्यो प्रेशर टॅक्निक्स यूज जाता खंय तरी लिडरांक दाखोवपाची गेम चालू आसा, खंय तरी सेंट्रल लिडरशिपीक जावं मिनिस्टरांक हाडून हांगर प्रचार चालू आहा, खंय तरी एके बायलेक उडोवपा खातीर। जेन्ना ही सरकार म्हणटा वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा, वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा आसतना तांकां कितली गरज पडली एक बारीकशी बायल जी ग्रास रूट लेवलाचेर काम करता, जेन्ना वाड्यार व्हडें पडटा, गांवांत व्हडें पडटा, जावं चर्चीन वावर म्हणू नाका, कोविडाच्या टायमार वावर म्हणू नाका, प्रत्येक जाग्यार ती बायल अवेलेबल आसा आनी लोकांचे विशय घेवन ते सरकारा मेरेन वयपाची तेजे कडेन ताक आहा। जाल्यार हे सादारण बायलेक आयज उडोवपा खातीर तुमी पळयलां आसतलें की एनवलपां पावता, खंय तरी लिडरांक दाखोवपाचो प्रयत्न चालू आसा। 400-500 लोकांक आतां कशे भायर काडटा ते आख्खे जगभर लोकांनी पळयलां आसतलें की जे पयशाच्या बळार, एनवलपाच्या बळार, कसले बळांचेर हे भायर काडटा ते लोकांनी सुद्दां पळयल्लें आसा। आनी अशें जावन एक बायल, सादारण बायल मनीस जेन्ना वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा आसतना एके बायलेक उडोवपाक हेंचो प्रयत्न कसो तरेन चल्ला तो लोकांनी पळयला आसतलो। ताका लागून आयज आमी एक सादारण बायलेक सपोर्ट करपाक भायर सरलेले आसा एज अ काँग्रेस पार्टी।